अरे बाहेर या मरे पाठी या मरे सकाळू बाहेरच घेऊया सकाळ अरे बाहेर असणार आहे तुम्ही ऐकत घ्या बरं हां ओके विजय बाब ना तुम्ही सांगा तुम्ही मातशें बराबर आशिल्ले कितें सो ओके सांग सो कितें आशिल्लें तुमी मेळ्ळे ना आमी मेळ्ळा म्हजें म्हाका दिसलें की ते थंय शिकतात हांगाच्यान रिस्पॉन्स ना तांकां हांवें वचून सीएमाक सांगलें तूं ताचे कडेन उलय ओके ताणें तांकां सांगलां की आपल्यान रिप्लाय सॅटर्डे आपूण दिता सॅटर्डेचे पयलीं ताका अशें तो कॉन्फिडंट आहा की डिलिमिटेशन कमिशन अपॉयंट जातलें बिफोर लोकसभा पोल्स आनी 27 पॉलिटिकल रिजर्वेशन शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीक मेळटलें एक तातूंत क्लॅरिटी ताजे मनान आसा तो म्हणटा ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आपूण एनावन्स करूंक सोदता ताजे खातीर आपल्याक 2 दीस चड जाय आनी सॅटर्डे आपल्याक करपाक दिवचे फुडलें तुमी ताचे कडेन विचारा बेसिकली तांचो इशू कितें आहा की तांकां डिलिमिटेशन कमिशन बिफोर 24 अपॉयंट जाल्लें जाय आनी 27 असेंब्ली इलेक्शनाक पॉलिटिकल रिजर्वेशन एसटीक मेळिल्लें जाय आतां हो तांचो डिमांड आहा गव्हर्मेंट फुलफील करूंक शकता वो ना हें मुखेलमंत्र्याचेर आसा मुखेलमंत्र्यान हें उतर दिल्लें आहा की आपूण शेनवारा पॉसिबली आपूण एनावन्समेंट करतलो पूण आपूण हेंच अश्युरन्स तुमकां दितलो की 24 लोकसभेचे पयलीं डिलिमिटेशन कमिशन अपॉयंट जातलें आनी 27 पॉलिटिकल रिजर्वेशन एसटी कम्युनिटीक मेळटलें हें ताणें आमकां एश्युरन्स दिल्लें पूण ताजेर तांचे फुडें कितें आहा तें तुमकां पूण जनरल व्यू पळयत जाल्यार जावंक शकता I don't want to speculate on anything. When the chief minister says in his office, in front of people, which they will tell you, you will have to take him at face value. Yes. बरें फाटी या तर आमकां म्हणून प्लेस केलें आमकां म्हणून प्लेस केलें ओके तरी बाब तुमी आशिल्ले सीएमाक मेळपाक जेन्ना डेलिगेशन गेलां कितें सांगलां तुमी आय थिंक फातोर्डा MLA बाब एल्टन मागीर आमचे बाब क्रूज बाब वेंट्री आम आदमी पार्टी प्रेसिडेंट एंड ऑल द मेंबर्स 16 members who were present there and basically I think it's better you all ask them. They have given an assurance, the Chief Minister has given an assurance that the Delimitation Commission, the Delimitation Commission in the next week, calling attention, he is now kept it for Saturday. Wednesday आशिल्ले हाल घेत म्हणून सांगलो ते आनी ते सॅटर्डे गेले सो ही फील्स दॅट ही इज सपोज टू गेट सर्टन इनपूट फ्रॉम द होम मिनिस्ट्री and he has assured them that before the parliamentary election that delimitation commission would form, whether it is a one member committee or whether it is a 2-member committee, and he has also assured them that in 2027 that ST reservation for 4 seats would be taken. This is what they have told, but knowing at the attitude of the government, I think we need to be alert, we need to be vigilant. Definitely got calling attention. I had already moved today on that. Other members have also simultaneously moved, and I'm confident that we will raise this issue and we will take this to a logical conclusion. I think potte जे आमगेले innocent ST भाव जे काम करपी सदांच शेतांत वचपी and everywhere they are working on in various parts of the state, and I think we should not try their patience. It is high time because it has been more than 6 months that since, to be precise, 25th May or 21st May, an assurance was given in this house, 21st July, that this issue would be taken up, and
delegation would go to the central government. Doni engine BJP li hai, double engine. So now the ball is back into the court of the government. I believe that we will also speak to you about it. ओके तुम्ही सांगा आता आम्ही इन शॉर्ट आमचो जो मुद्दो आसा की जे घटनेनुसार अंडर आर्टिकल 330 and 332 तुम्ही पार्लिमेंटरी इलेक्शन नोटिफाय जावचे पयलीं डिलिमिटेशन बसोवपाचें नोटिफाय करचें अशें आमी सीएमाक स्पश्टपण सांगिल्लें आसा आनी ताणें स्पश्टपणे सांगलां की पार्लिमेंटरी इलेक्शन नोटिफाय जावचे पयलीं आपूण ऑर सेंट्रल गव्हर्मेंट आपूण आतां तेणें सांगलां होम मिनिस्टराक उलयलें म्हणपणे आनी नोटिफाय जावचे पयलीं पार्लिमेंटरी इलेक्शन आपूण तेज्या पयलीं आमगेलें जी डिलिमिटेशन कमिशन आसा तें नोटिफाय जातलें म्हणून आनी ताका आमी सांगलां की फोट मारून आमकां परत परत रस्त्यार येवपाक लायनाका म्हणून कित्याक आमी सामान्य लोक दिसवाड्या कामां वचपी लोक आनी अशें करून समज तेणें 21 जुलयाक जें फ्लोर ऑफ द हावस ऑल पार्टी इलेक्शन वचपाचें एश्युरन्स दिलां तें कंप्लाय करूं ना आनी एक तरी आमचें आज एश्युरन्स दिलां तें अशें करचें न्ही आनी आमी परत रस्त्यार येवपाक लावचें न्ही अशें आमी सीएमा कडेन स्पश्ट मागलां आतां कितें करतले तें आतां पळोवया लेट अस वेट एंड सी आता फुडें तुमचो स्टेप कितें म्हणजे आज जो प्रोटेस्ट केला तुम्ही कॉल ऑफ करता आता सध्या सद्याक वी हॅव टू कॉल अप न्ही कित्याक सीएमान अश्युरन्स दिलां की पार्लिमेंटरी इलेक्शन नोटिफाय जावचे पयलीं आपूण हाची जतनाय घेतलो की आमचो जो रिजर्वेशनाचो डिलिमिटेशनाचो जो नोटिफिकेशन आहा तें नोटिफाय जातलें म्हणून ओके आनी एमएलएनी सांगलें की सॅटर्डे तेंच्यांनी अनावन्स करता म्हटलं इन द हावस पूण सॅटर्डे हेच्या खातीर तेंच्यान मागूंक ना न्हू की बिकॉज त्या दिसा अनावन्स करिना मागीर फुडें आनीक दीस आसचे तेन्ना परत ना आतां तेणें सी आतां सीएमान स्पश्टपण सांगलां की होम मिनिस्ट्री कडच्यान कितें RGI. रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ताजे कडच्यान तरी फायल आरजीआ कडेन गेला ट्रायबल डिपार्टमेंटा कडच्यान आनीक आपल्याक 2 दीस मार मेळटले आनी आपूण स्पश्ट कितें सांगपाक शकता फ्लोर द हावस ताका लागून ताणें सांगलां की आपूण सॅटर्डे काम केलें म्हणून जो आज पळय आहले सो तुम्ही सॅटर्डे तिगो रावतले सॅटर्डे तेणें आपूण सगळे आमचे Saturday calling attention already, Gail. It was supposed to come on Wednesday, but now he has Saturday. asked for more time because he feels that he is capable of initiating something from the engine in Delhi. So let us wait and watch. On Saturday, we will definitely take it up. आज जे सगळें उलयले यू हॅव सीन देर इज नथींग न्यू फकत सीएमान एक कितें सांगलां की लेट्स हॅव होप दवरपाचो विस्वास दवरपाचो सीएमाचेर सो आमी विस्वास दवरताय सॅटर्डे पुरसान हेच्या पयलोय विस्वास दवरलो आहा गोवा स्पेशल स्टेटस मेळटो म्हणूय विस्वास दवरलो आहा सो हो सगळो विस्वासाचो हेड सो वी वील वेट टील सॅटर्डे एंड वी आर जस्ट होपिंग that by Saturday things will be in a positive direction and till that time we are going to hold on to everything what is going to happen तेही आणि मुखार कांय करचें ना सगळें सो लेट अस वेट आनी हो होप म्हणटा तो चालू आसतलो टील सॅटर्डे आनी मागीर मुखार मागीर चयतलें कितें जाता सगळ्यांनी तुमकां ब्रीफ केलें सांगलें आतां हेच्या पयलीं जसो होप धरून रावल्ले आनी आतांय होप धरून रावचो पडटलो कित्याक आयज परत सीएमान सांगलां की आमी जे रिजर्वेशन आसा हेजे डिलिमिटेशन प्रोसेस जो आमी सकाळीं हांव उलयतालो की डिलिमिटेशन प्रोसेस जो आसा तो 2026 हें आसा जनरल पण तेणें सांगलां की 2024च्या इलेक्शना पयलू आपूण तो करून घेता म्हणून आनी तशें आनी एक आश्वासन दिल्लें आसा की 2027 जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जाता तेज्या पयलू जे रिजर्वेशन आसा एसटी रिजर्वेशन आसा ते जातलें म्हणून तें आश्वासन कितले परेन खरी आनी कितले परेन खोटी ती येणारो काळ सांगतलो आनी आमच्या एसटी भावांनी सांगलेलें आसा की परत आमकां रस्त्यार हाडचें न्ही आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे जाण रस्त्यार येयल्ले आसा ते कित्याक लागून येयल्या एक जो डिमांड जो आसा आनी हेजे पयलीं तो एश्युरन्स दिल्लो त्या एश्युरन्साक लागून खंय ना खंय ते आयज भायर सरले आनी ते एकटे जावन थंय रस्त्यार पावले सो हेच्या फुडें ही फोटिंगपणां जावपाक जायना खरें कितें आसा तें सोल्युशन हाडपाक जाय आनी सोल्युशन फुडलें म्हाका दिसता बेगांच्या बेगीन तांकां दिवपाक जाय आतां सॅटर्डे म्हणटा आतां वेनिसडे जाल्लो आतां फुडें सॅटर्डे जाला आतां हांव नको फुडें आनी कितें जातलो तो कित्याक फुडें लोकसभा इलेक्शनाच्या पयलू जर आनी असेंब्ली सेशन जावपाचें ना ते सॅटर्डे तरी कितें तरी निकाल जावं कितें तरी एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स येवपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता तुमचो जो सपोर्टीव ड्रेसअप आहा तो कंटिन्यू सॅटर्डे ना आमी आयज एक सिंबॉलीक म्हणून एक प्रोटेस्ट म्हणून आमच्या एसटी भावा वांगडा आयज रावल्लो हांव
आनी तेकाच लागून एक सिंबॉलीक जेन्ना एंट्री बसून मारली एक प्रोटेस्ट म्हणून आतां तुमी पळयता आसतलें थंयच्यान हांगा बसून चलत येयलो एक दाखोवपाक लागून की आमचे एस टी बाब आयज रस्त्यार येयल्ले आसा कारण एकूच आसा एस टी रिजर्वेशन जे एस टी पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा तेका लागून आनी तो डिमांड आयज तेंच्यांनी आतां ते सांगतले फुडें तुमकां कितें आसा ते फुडलो तेंचो कितें हें आसा तो आनी जेन्ना जेन्ना ते उलो मारता तेन्ना तेन्ना आमी तेंच्या वांगडा तुम्ही एक सांगता की अजूनही तेंच्यांनी कितें म्हटलें आमी प्रयत्न करता म्हटलें त्या बरोबर तांकां अशें म्हटलें हांवें प्रयत्न करता अशें न्ही म्हटलें आमकां कितें जाय कॉन्क्रीट जाय आतां म्हाका एक सांगा म्हटलें तेणी आतां जस्टिफिकेशन दिलां आमकां की आपण ऑलरेडी होम मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो आसा सो तेंच्यांनी RGIचें कितें हें आसा कितें नोट येता तेजे वरसून आमी हें करतले जाता कितें तांकां ती याद करून दिली आमी की अजून तुमचें अशें मत आसा की सर्वपक्षीय जे शिष्टमंडळ आसा ते तुमी घेवन वयतले काय म्हणून सो त्या प्रश्नाक तेंच्यांनी अशें उत्तर दिलां जर तर गरज जर पडली जर जाय जाल्यार आमी हें शिष्टमंडळ घेवन वयतले म्हणून आमी तांकां इतकेंय सांगलां की प्रयत्न जे आसा पळय काय जाले 6 म्हयने जाले तुमी प्रयत्न केले कांय निष्पन्न जावना तेन्ना ताका लागून आतां आमी हें करता एक आनी तुमी जाणा कित्याक खंयच्याय टायमार कोड ऑफ कंडक्ट लागूंक शकता तेंचें कर्तव्य ठरता बाबा केन्ना लागतलो आनी केन्ना तांकां स्वताक डेडलायन आसा हें आमच्या खातीर हें दिवपा खातीर नाजाल्यार फाल्यां सगळें अशें जावपाक नाका अरे हें लागली मरे कळ्ळें न्ही आमकां कल्पनाच ना परतें पेंडींग पडलें न्ही आमचें तें सो ताका लागून एक आयज सरकाराची जबाबदारी आसा जें कितें उतर आसा तेणी पाळचें आनी एक तुमकां एक हें करता आमी स्पश्टीकरण करता खऱ्यांनीच ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं आयज जो आयला आमचो मोर्चा तेच्या पेक्षा 10 पटींनी आनीक आमचो हें करपाचो आशिल्लो परंतु इतकें सांगूंक सोदता आतां आमी दोपरान उरूंक ना आमच्या कपलान येयल्लें आसा फाल्यां आमचे प्रायम मिनिस्टर माननीय प्रायम मिनिस्टर फाल्यां 6 तारखेर येता जेन्ना ही सगळीं नाटकां करताले तितून ही संदी घेवची म्हणून कित्याक सदांच तुमी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी हें एक वेगळें जें आमचें गोंयच्या हेच्या संबंदी जें अन्यायाचें चित्र आसा आमचेर केल्लें आसा तें तुमी तुमच्या हितूनच्या माध्यमांतसून मांडटले बरे तरेन चड विश्वास आमचो आमी लोक येतलेच पूण तुमचेर विश्वास आशिल्लो सो हें चित्र तुमी फाल्यां मांडात इतकें आमी तुमचे कडेन हें करता कळ्ळें मागणी करता देव बरें नोटिफिकेशन येता इज इट पॉसिबल इतल्या शॉर्ट एजर जावपाक शकता म्हणून If the government wants, they can bring notification overnight. If the government wants, they can bring ordinance overnight. So it's all in the hands of the government. We stand with them because the mood ek yaad dorun jay. They are mood goenka, and they are the people who have actually been always there for Goa with Goans. And why? How can we forget them? They are like our brothers and sisters. It's not because I'm a politician. Please understand this. Tomorrow we don't know which seat can become reserved. I have no problem about it, but we must respect them, we must understand, and we must give due representation if you believe in uplifting everyone. And I think that the government सरकारागे हातीन पावर आसा तांकां जाय जाल्यार तुमचोय 3 फार्मिंग लॉज हाडले हॉटेल सेफ करपाक ऑर्डिनन्स हाडले केन्ना कितें जाय जाल्यार तेन्ना ऑर्डिनन्स हाडटात रोखडी ऑर्डिनन्स हाडटात सो इट इज ऑल इन द हँड्स ऑफ द गव्हर्मेंट and I think the government, if it has an intention, it can do it. Okay. बरं आहे ना